सत्तरीतल्या मोकसदारांक जर जमनींचो मालकी हक्क मेळटा जाल्यार सत्तरीच्या भुंयपुतांक जमनी आनी घरांचे हक्क कित्याक मेळनात? सत्तरीच्या भुंयपुतान दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाला मुखार प्रातिनिधीक पद्दतीन प्रस्न मांडले आनी केजरीवालान तांकां जाप दिली, आमचें सरकार आयल्या उपरांत 6 म्हयन्या भितर तुमकां तुमचे जमनींचे मालकी हक्क दितले. सत्तरी मावशेच्या कुळमाया देवळा कडेन आपाची बसका जाली. बसकेक दिल्लीचो मुख्यमंत्री आणि आम आदमी पार्टीचो मुखेली अरविंद केजरीवालान हजेरी लायली. ही बसका खास करून सत्तरीकारांचे प्रस्न आयकून घेवपा खातीर दवरिल्ली. नोकऱ्यो तर नाच, पूण जमिनी आणि हक्काच्या घराकय पादिशेर आशिल्ल्याची वस्तुस्थिती सत्तरीच्या भुंयपुतांनी केजरीवाला मुखार मांडली. आधी ऐकात तांचो आवाज. एकट्यान एक सुद्धा आमदाराचो प्रश्न विधान सभेत पाळना आणि हे जागा आमच्या जागा इम्पॉर्टंट हा घ्यायचा आमचं हे असतं तुम्ही जर पुढे निवडून दिले आणि तुम्ही जर समजा तुमच्या सरकार झालेलं हे सतत प्रश्न बरोबर आहे तसे आमचे लोक आहात म्हणजे आम्ही उमेरी करताले ते सुद्धा आरवाडा बंदर जागा आमच्या गावडाचा पण ती सुद्धा बरोबर बळकावून देतात ती सुद्धा जागा म्हणजे आमचा लोन निर्भरतात तसे हो एक आमचा प्रश्न आसा आणि आमचे जे भुरगे कळ्ळे आज शिकलेले आहात त्यांची कामां जावपाक जाय हे तुम्ही करतले आणि करताले कित्याक बिजली तुम्ही कशें केल्लेले आसा लायटीचे बील पाणी उदक केल्लेले हे आमकां आयकून हांव खरें मानलेले आहा आणि मला करतले जर आमचे केता मावशीचं नांव आसो पालीचं नांव आसो किंवा दादे आसो झरडे आसो जावं आनी खंयचो गांव आसलो हांव पयलीं करतो हे धर्मस्थ असो विचार जाय की जर हेंचे जमनी हेंच्या नांवार आसा काय आनी हेंचे घर तरी हेंच्या नांवार आसा काय तर म्हाका दिसता की हांगासर हे उत्तर कोणाक कडेन ना कित्याक हेका खबर आसा की आमचें घर सुद्दां आमच्या गांवार ना जमनी तर सोडून घाला पूण घर सुद्दां गांवार ना कारण कित्याक आमी घर पट्टी भरता तुमी समज जाय की घर आमच्या नांवार आसा पूण आज पर्यंत आमचे मालकी हक्क हे जावंक ना आता म्हाका दिसता कितल्यान पिडियन पिडियो जमीन जाल्लेली आसा की म्हाका दिसता हांगासर जे आमचे बुजुर्ग बसलेले आहात जाणटे बसलेले आहात तेंकां खबर आहा की तेंच्या आयत्या पंजेची जमनी आसा पूण काही लोकांचे अशे पुर्तुगेज जमनी आहा की पेपर सुद्दां पुर्तुगेज आसा पूण ती सुद्दां जमनीक मालकी हक्क ना कारण काय आसा तर हे मालकी हक्क कित्याक दिवंक ना हेचेर सुद्दां विचार करपाक जायो आनी दुसरें जे आसा की आतां ज्यो कायदे म्हणटात ह्यो कायदे ज्यो अभयारण्यांत पडल्यात ह्यो कायदे म्हाका दिसता जवळ जवळ 50-60 वर्सांच्या पयलींच्यो कायदी की त्यो केन्ना आयद्यान केल्यो पंचायत केल्यो ही सुद्दां तेंकां खबर ना आनी त्यो कायदी जेन्ना अभयारण्यांत वयता आनी ते तेंचे पोट आसा ह्या लोकांचे पोट आसा आनी हे लोक तेज्या वरसून खाता पिता जेयता पूण हेजेर जर विचार केलो जाय जाल्यार आमी आतां आमकां दिसता 60-70 वर्सां तुमी निवडून दितात तेका निवडून दितात तो तुमी आमच्या सरपंच सरान म्हणलेलेच आसा की जेणे उपरांत तो सांगता तुमच्यो जमनी कोण खाता हो तेजो प्रश्न आहा तुमच्यो जमनी कोण खाता जर शिकलेलो भुरगो केलो जाय जाल्यार तेंकां सांगता तो आरे तुमी सिल्वेशी कित्याक झगडटा आरे म्हशी घेया गोरां घेया तुमी तो धंदो करा आरे म्हाका एक सांग तेका सुद्दां टॅन लॉन दिवन जाय हेजो विचार तुमी केल्लेलो आसा ना जर आमकां जर आतां तुमी आतां शेतकरी जर लोनां केले जाय जाल्यार ते पयली गव्हर्मेंट जो कोण आसा तेच्या कडली सलेरी हाड म्हणटा हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कारण कितें ते सलेरी जे म्हणटा सलेरी तर आमच्या कडेन ना सलेरी तर कोण आमकां दिवंक शकना हेजो जर आमी विचार केलो जाय जाल्यार हांव म्हणटा की आतां तितून जे आमच्या सलेरी आहा तेंच्यानी चडांत चड लक्ष घालपाचें की पयल्या करतो ही बेकारी नश्ट करपाची बेकारी नश्ट करून जेन्ना ह्यो जमनी जर तेंच्यो जमनी मालकी हक्क जाता आतां आमच्या गणपत सरान म्हटले की सावाडेचें नांव घेतलें कोणें आणखी घेतले घेतले तशेंच ठाण्याचें आसा कारण कितें आहा की हे मोकासदार आसा तेंचे जर मालकी हक्क जाता जाल्यार आमचें कितेंय जायना आमचें आमी जमनी आमची आहा ती पळय आलवाडा जमनी आनी ती उतारे आसा तशें पूण आमच्या गांवांत कांयच जायना 50 वर्सां पळयता अजून कितेंच कळयना विशेष आतां आमी विशेष प्रतापी नाणू आतां 5 फावटी तरी आतां निवडून येयलो आसा अजून जे 50 वर्सां जाले निवडून येता जाल्यार आमचें कितें करतले कितेंच करूंक ना घर नांवार करूंक ना जमीन करूंक ना आनी तेजे जमनी सगळे नांवार जाल्ले आसा आमकां आयो प्रश्न आसा आमचे
हौशेचे रडटा कमी नावार ना सर्वीस ना आनी बेकारी घेवन भोंवता आनी तो घेवन गाडयेन भोंवता आनी आमी तिच्या फाटल्यान भोंवता तरी हांवें म्हणटा की आमकां असो बसोन बसोन कळटा आमी लोक आमकां लोकांक सगळें भरून उलयले हांवें अशें आमची घालयली आमकां चार दीस केलें म्हणटा की तुमकां कितें हें दिता तें दिता म्हणून आनी इलेक्शन टायम जालें की आमच्या घरान मात्र लाजी आमी गाडयेन घालता. आणि आता ऐकूया केजरीवालान सत्तरीकारांक दिल्ली थाकाय. ताणें सत्तरीकारांचे जमनीचे डॉक्युमेंट्स पळयले आणि सोमतेच सांगले सरकारान हांकां तांच्यो हक्काच्यो जमनी दिवं येतात बऱ्या दर्जाची सकुलाय दितले. ताणें उतर दिले इसमें लिखा हुआ है कि इस जमीन का मालिक गोवा सरकार है और आगे लिखा हुआ है कि ये लोग जो है इन्होंने इस जमीन पे कब्जा किया हुआ एनक्रोस्ट बाय. अरे बाबा ये लोग तो बेचारे पिछले 50 साल 60 साल से इस जमीन के ऊपर उससे भी ज्यादा खेती कर रहे हैं उन्होंने जमीन पे कैसे कब्जा किया हुआ. तो मेरा अपना मानना है कि सरकार चाहे तो इसको जमीन को आपके हवाले कर सकती है इसमें कोई आपत्ति नहीं इसमें कोई. मैं भी थोड़ा थोड़ा कानून पढ़ा हूं और ये तो बहुत बड़े आपके वकील हैं इन्होंने भी बताया. तो आज मैं आपको यहां पे वादा करके जा रहा हूं सरकार बनने के 6 महीने के अंदर आपको आपकी जमीन का मालिकाना हक मिलेगा. यहां पे गवर्नमेंट स्कूल है कैसा है अच्छा है गवर्नमेंट स्कूल की खराब है खराब है बहुत खराब है. पहले दिल्ली में भी गवर्नमेंट स्कूल बहुत खराब थे टीचर्स नहीं थे टीचर्स आते नहीं थे सारे स्कूल टूटे पड़े थे बच्चे आते नहीं थे बच्चे अपना नाम कटा लेते थे बहुत बुरा हाल था सरकारी स्कूलों का. हमने स्कूल इतने शानदार कर दिए इतने अच्छे कर दिए कि अब प्राइवेट स्कूल से लोग अपने बच्चों को निकाल निकाल के सरकारी स्कूल में भर्ती करा रहे हैं. इतने शानदार स्कूल है और इतने अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं सरकारी स्कूलों में. आप लोग चाहते हो ना कि बच्चों की पढ़ाई अच्छी होनी चाहिए बच्चों को पढ़ाना चाहते हो नहीं चाहते हो. बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे तभी तो बड़े होके अच्छे बनेंगे. सब लोग हर बार आप चाहता है कि मेरा बच्चा बड़ा होकर बड़ा आदमी बने चाहता है कि नहीं चाहता है. गरीब आदमी को भी लगता है कि अगर मेरे पास थोड़ा सा पैसा है तो मैं उसको अच्छे स्कूल में पढ़ाना चाहिए. अब दिल्ली के सारे सरकारी स्कूलों के अंदर पढ़ाई अच्छी हो गई गोवा के अंदर भी हर गांव के अंदर अच्छा गवर्नमेंट स्कूल खुलवाएंगे जैसे दिल्ली के अंदर. ब्यूरो रिपोर्ट गोवा 365.